आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला हाताचेर या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला हाताचेर या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां हो संवसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करितना तरी अनाथूनय म्हाका सांडितकी एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना हांव सांडी सोना सांडितकी एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना हांव सांडी सोना हो संवसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करितना तरी अनाथूनय म्हाका
सस्मासोविषे सर्वे स्फोराला होय आणि निरंतर ताजे पाकर. आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या शिकाव तसे आमचे काम बघूस आणि आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमी. बरी उंची बरी देवाची माई आम्हा बघे गती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची घडी आम्ही. बरी उंची बरी देवाची माई आम्हा बघे गती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची घडी आम्ही. बरी उंची बरी देवाची माई आम्हा बघे गती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची घडी आम्ही. बरी उंची बरी देवाची माई आम्हा बघे गती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची घडी आम्ही. बरी उंची बरी देवाची माई आम्हा बघे गती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची घडी आम्ही. बरी उंची बरी देवाची माई आम्हा बघे गती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची घडी आम्ही. बरी उंची बरी देवाची माई आम्हा बघे गती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची घडी आम्ही. बरी उंची बरी देवाची माई आम्हा बघे गती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची घडी आम्ही. बरी उंची बरी देवाची माई आम्हा बघे गती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची घडी आम्ही. बरी उंची बरी देवाची माई आम्हा बघे गती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची घडी आम्ही. सदा सर्वता आम्ही. सर्वे स्फोराला होय आणि निरंतर ताजे पाकर. सस्मासोविषे सर्वे स्फोराला होय आणि निरंतर ताजे पाकर. सस्मासोविषे सर्वे स्फोराला होय आणि निरंतर ताजे पाकर. आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या गोष्टी त्याचे आमचे पक्का बरोस आणि आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. बरी उंची बरी देवाची माई आम्हा बघे गती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची घडी आम्ही. बरी उंची बरी देवाची माई आम्हा बघे गती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची घडी आम्ही. बरी उंची बरी देवाची माई आम्हा बघे गती विनंती कर आता आणि आमच्या मनाची घडी आम्ही. बरी उंची बरी देवाची माई आम्हा बघे गती विनंती कर
भाग्यवती मरिया देवाची माई आम्हाला होती विनंती कर आता आणि आमच्या मृत्यूवेळी आमेन. भाग्यवती मरिया देवाची माई आम्हाला होती विनंती कर आता आणि आमच्या मृत्यूवेळी आमेन. भाग्यवती मरिया देवाची माई आम्हाला होती विनंती कर आता आणि आमच्या मृत्यूवेळी आमेन. भाग्यवती मरिया देवाची माई आम्हाला होती विनंती कर आता आणि आमच्या मृत्यूवेळी आमेन. भाग्यवती मरिया देवाची माई आम्हाला होती विनंती कर आता आणि आमच्या मृत्यूवेळी आमेन. भाग्यवती मरिया देवाची माई आम्हाला होती विनंती कर आता आणि आमच्या मृत्यूवेळी आमेन. सर्वता आम्ही आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राजम कायू तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संसारात जावं. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता ती आम्ही तयार सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशी सह जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता ती आम्ही तयार सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशी सह जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता ती आम्ही तयार सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशी सह जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता ती आम्ही तयार सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशी सह जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता ती आम्ही तयार सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशी सह जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता ती आम्ही तयार सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशी सह जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता ती आम्ही तयार सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशी सह जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता ती आम्ही तयार सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशी सह जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता ती आम्ही तयार सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशी सह जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे संगाता ती आम्ही तयार सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या खुशी सह जेजू. महिमा बापा अग्नि पुता अग्नि पवित्र आत्म्या
एका पोटीची अधिगत आसुया स्वर्गात पूर्ण होय. सस्नासो विषय सर्वेस पोरांना लाभो आणि निरंतर प्रकाश ताचे पाकय. सस्नासो विषय सर्वेस पोरांना लाभो आणि निरंतर प्रकाश ताचे पाकय. सस्नासो विषय सर्वेस पोरांना लाभो आणि निरंतर प्रकाश ताचे पाकय.
पुनर्जीवन ख्रिस्त म्हणजे मोगाळे भवनवाडी बहिणीनो, आमच्या भावाचे या संसाराचे पैण संपले आणि नवे पैण सुरू झाले. आमच्या जिविताचो शेवट कसो असणारा शिक्षेने आम्ही वेचे. आज 4 वर्षांच्या या लांब जिविता उपरांत सुम्यानं आमच्या भावाक आणि रसुलाक म्हणते ताजे सशी आपयला. म्हणजे मी सांगू ताणें ह्या संवसारान संपयला, बरें कुटाम ह्या संवसाराक दिल्या, बरी देख दिल्या. या खातीर देवाक आमी दिन वाचुया आनी सुमी ताच्या काकुळटी ताका बक्षून दी आनी भक्त संघात एक करून दी म्हणून सांगून आमी मागुया. कष्टातेल्यानो येया, वचन भक्तेल्यानो येया, भितरलो विशेव हांव तुमकां. कष्टातेल्यानो येया, वचन भक्तेल्यानो येया, भितरलो विशेव हांव तुमकां. प्रार्थूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्वजरानी सस्तच्या देवा, आम्ही तुका सत्पटून प्रार्थना तुझ्या साकरा हँग्रोसिलाला सोत्मो या संसारांचा तुझे सचिव तुवें फरमायलाय. ताका उजवडसो आनी शांती समाधान सुजागो भाव करे. मरणाची दारां तो सुरक्षीत उतरत बसो आनी भक्ताच्या निवासान ह्या ब्रह्माक ताचे संतते बसयल्या बागी प्रकाशान तो आसूं. तो आत्म्या कसलेंच नश्ट जायना जावं. बगार व्हरतो तो पुनर्जीवनपण आसो आनी इनाम दिवसो दीस मुदेताना ताका तुझ्या भक्तां बराबर पुनर्जीवन कर. तुझे अपराध आनी पदकां वगोस आनी तुझे सवय आमर जिवीत आनी सासणाचें जिवीत तो जोडो. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. तुगे कुटुंबा खातीर आमी प्रार्थूया. काकुतीच्या बापा सर्वजणेच्या देवा, तूं सास्तीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाचो काळो जिविताच्या उजवाडान बदलताय. तुका आजूच करतल्या तुझ्या साकरांचे तुझी दयाळ दिश्टी घाल म्हूण आमी तुजे लागीं घालतेपणी मागता. सर्वेस्परा जा तूं आमचो आसरो आनी तुजें बळ आनी ह्या दुखाच्या काळोखा आनी वेळा पातावन तुज्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार. तुज्या पदान आमच्या समयान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. आमी ताचे सशी दावोशी कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांत दिसर दुखां पुसून वेतेलीन थंय आमच्या भावा कडेन आमकां तूं एकवटाय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सासना सोविशेव सर्वेश्वरा ताका लागून आनी निरंतर प्रकाश ताचेर भांगर. सासना सोविशेव सर्वेश्वरा ताका लागून आनी निरंतर प्रकाश ताचेर भांगर.
सांगपुनी ओढतो लागी गायान मुझे तुका तुझे सशी देवा तुझे सशी देवा तुझे सशी पैना तरी असता सूर्य तरी देवता मोचे नातुका आमी तरी मोगामी तुझो करता पडले ना तुका केदारी आमी पातयेता तुजेर तीर बरवसता भागी तो तुझ्या पुत्रा प्रकार सरसो ना तो मरण पडलेम सो वाटेली तो नव्या जिवितासो सोम्या कोणा लागी वसू आमी तुझे तया पुत्रा जीविताची देखूंक ना तुका आमी तरी मोगामी तुझो करता पडलें ना तुका केदारी आमी पातयेता तुजेर तीर बरवसता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो आमचो भाऊ अँड्रू सिलार मोंतेरो हाच्या अंतीम पयणाक आमी ताका सांगात दिवन आसा मुगाळे भोवन आनी भयणीनो आमचें जिवीत ह्या संवसारांत थोड्याच वेळाचें तें उदकांतल्या बुळबुळ्या बरी हें आमी हरएकले पातयेता आनी आमच्या जिवितांत शाश्वत घर आसा तें सर्गी राज थंयसर आमी वेता आमचो भावी थंयसर बायसर गेला कोण म्हाका सद म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो म्हूण सांगून सुमयान सांगला कोण म्हजें मांस खाता आनी रगत पियेता ताचे थंय सासनाचो जीव आसा म्हूण तो सांगता आमचो भाव मरोंक ना बगार तो नव्या जिविताक उतरला हें आमी सदमान्या आनी ताणें अशेंच पातयल्लें तें जिवीत ताका सासनाचें जिवीत दराळ फावो जावन दी म्हूण आमी मागया तशेंच ताच्या कुटुंबादारांक दुखेस्त पुताक आनी दुवांक हें दूख सोंसून व्हरूंक सोमीस गटाय दिवन दी म्हूण आमी मागया ही आमिसाच्या बलिदानांत फावो ते बरे वांटो घेवच्याक आमकांच आमी तयार करया संगत आमी म्हणया हांव पातकी सर देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव करूंक सांगता मनान चिंतून तोंडान सरून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून म्हज्या संस्कार मरी सगळ्या दुखां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं वरात करात प्रार्थना मागता
सर्वधार देव आमची काकूळट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन. सोम्या काकलूट कर, सोम्या काकलूट कर, क्रिस्ता काकलूट कर, क्रिस्ता काकलूट कर, सोम्या काकलूट कर, सोम्या काकलूट कर. प्रार्थुया. सर पदवीदार देवा आमच्या बापा तुजो पोत मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हण भावार्थान आमी सदमंता ताचे सवय मरण केल्ल्या अँड्रू सिलार आमच्या भावाक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावं फावो कर म्हण आमी तुजे लागीं मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवच्यो स्वयं पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांपावलून रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, आमच्या मदलो कोणूच आपणा खातीर म्हणून जियेना वा आपणा खातीर म्हणून मरना. आमी जियेता जाल्यार तें सोम्या खातीर, आमी मरता जाल्यार तें सोम्या खातीर. तशें आसता जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्यांचींच. कित्याक जिवंत आसलेल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जाय म्हूण क्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो. आमकां सोमेस्तांक देवाचे निती सदरे हुजेर जरतेक रावूंक आसतलें. पवित्र पुस्तकांच बरोवन आसा अशें म्हणटा सर्वेस्पर, हांव जिवन देव हर एकलो म्हज्या हुजेर दिंब्यांनी सरपडतलो आनी हर एकलो आपलो ताळो उबारून देवाक वाखणतलो. तर आमी हर एकल्यान देवाक आपापलें लेख दिवचें पडटलें. देवाचें उतार हें. देवाची वडुपकार. जिवंताच्या गावान सोम्या हुजीर हांव चलतलो. जिवंताच्या गावान सोम्या हुजीर हांव चलतलो. हांव एक निर्भागी अशी हांव म्हणटाना सय, हांव बरवशान सासलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या उजीर ताच्या भक्ताचे मरण बोस्वादी. जिवंताच्या गावान सोम्या हुजीर हांव चलतलो. वय हांव तुजो साकूर सर्वेस्परा, तुजो साकूर हांव तुजी साकणी सोपूत. मुजो सांगली तुवें मोडून उडयल्याय. हांव तुका अर्गां बळिदान पेटयतलो आनी तुज्या नांवाक वडवीक गातलो. जिवंताच्या गावान सोम्या हुजीर हांव चलतलो. जिवंताच्या गावान सोम्या हुजीर हांव चलतलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या
धन्या तुझी स्तुती करता कित्याक रसाचे गुट लावून तुवें उगडल्यात हालेलुया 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 हालेलुया. सर्व स्पॉर तुमचे सभे आसो. तुमचे सभे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोया. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमचे कमर बांदा आनी तुमचे दिवे पेटोवन धरा. आपलो धनी पाटी घरा येवन दारार बडयतना तक्षण तें उक्तें करतल्या साकरा बरी तुमी जाया. लग्नाच्या जेवणाक गेलो आपलो धनी केदाळा पाटी येता काय म्हणून ताची ते वाट पळोवन रावतात. आपलो धनी पाटी येतना जागे रावून तयार आसात ते कितले ते साकर बागीस सय. खरेंच हांव तुमकां सांगता, धनीस आपलें कमार बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवन मोदें भोंवून तांची सेवा करतलो. आपलो धनी मोद्यानेर वा फांत्यार येतना जागे आसात ते साकर बागीस सय. देवाचे उतर हे. वागणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळे भावन आनी भयणीनो, 2 तरांची चिंतनां आज आमच्या मतीक येतात. बरशीक चिंतनां, मिक्स्ड फिलींग आमी म्हणयेत. बेजारायची चिंतनां, कित्याक आमचो भाव आमच्या संगतांनी आसचो ना, तसो ताळो आयकुंचो ना, तो आमकां पळोवंक मेळचो ना, हें आमकां बेजाराय दिता. आनी एक चिंता आमच्या मुखार येता, मतीक येता, दिनवासनेचें, अर्गां दिवचें. देवान काणीक जावन आमच्या भावाक ताच्या कुटुंबांत, ताच्या परिसरांत, ह्या समाजींत, पवित्र सभेन दिलो आनी ताका ताणें वंस उबारलो. 84 वर्सांची प्राय ताका दिली, आवक ताका दिलें. देखून आज बऱ्यान ताचें जिवीत संपलां. त्या खातीर दिनवासनेची बोगणां आमच्या मतींत येतात. बेजारायची आसल्यार दिनवासनेची बोगणां चड तीं वयर उपेल्ल्या बरें दिसतात. ह्या वेळार सोम्याची सुत्रां आमकां धैर्य दितात. सोमी आमकां सांगता, हांव जावन आसा जिवीत आनी जिवनपण. कोण म्हाका सदमानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. म्हाका मरण सुलाबायेचें तें न्हय. आमी मरणाक येता, तांतू वांटेली जाता, पूण मरण आमकांच म्हणसो आमच्याच कुटुंबाक येता आसतना आमी कांगाल जाता. मरण आमच्या जिवितांत एक पोकळ जागो उपजयता. थंयसर मोगाच्या मनशाचो ताळो ना, मोग ना, सांगात ना. पूण आमकां क्रिस्तांवांक हो घुसपड, गुंदळ वा पोकळ तो नव्या जिवितांत आमकां बदलता. कित्याक मनशाचें जिवीत हांगासरच आखेर न्हय, ती एक उतरवणी मात्र नव्या जिविताक एक पैण म्हणून आमचो भावार्थ आमकां सांगता. आज 84 वर्सांची जिणी एक लांब पैण जावन आसा. तांतू आमच्या बाबाक सूख आसलें, दूख आसलें, जैत आसली, सलवणी आसली, कश्ट, वावंट, इराराय, बेजाराय हें सकड आसल्यार देव आमच्या भावा सांगाता समकाला. देवान ताका लागीं दवरला. हांसच्यो वेळघडयो आसुल्ल्यो, रडच्यो वेळघडयो आसुल्ल्यो, पूण देव ताच्या उतराक विश्वासी रावला आनी येदोळ म्हणसर हें पैण संपयलां. मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, तोय देवा सांगाता सल्ला. देखून आज आमी हांगासर इतलीं भावार्थी मनशां आसा. ताणें बरें केलां, आमच्या भावान दया दाखयल्या, बरें कुटाम ताणें पोसलां आनी मार्गदर्शन दिलां एका बऱ्या गवळ्या बरी. सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणें ना, ह्या उतराक लागून ताणें ताची जिणी बांदून हाडल्या. आतां त्याच सर्गी गवळ्या सरशी तो भायर सरून गेला. तो ताका सोम्यान धाडलो आनी त्याच
सुम्या सरशी तो येता देखून ताका आपारका कुळतेन तो स्विकार करून दी स्वागत दिवन दी म्हण सांगून आमी मागया. एक सत गजाल हे मरण आनी किंचे मरण आमच्या मुखार दवरता. जिवीत 4 दिसांचे नश्वर. एक दीस आमी सगळीं आमच्या बापा समोर रावूंक आमकां आसा म्हणल्यार सत हर एक मोर्न आमच्या मुखार दवरता. देखून हर एक दीस आमी बाबरतान मोगान बगसण्यान सोडदोडीन बरे संबंद आसा कर बऱ्या चिंतनांनी बऱ्या उतरांनी बऱ्या करण्यांनी जियोंक आमी प्रयत्न करया. आमच्या मुगाळ भावाच्या कुटुंबादारांनो, तुमचीं दुकां आज जायतीं तुमी दुकां गळयल्यांत, पूण तीं दुकां निर्फळ न्हय, ताका मोल आसा. ती जावन आसा आमोलीक, प्रेशियस. कित्याक मोगातावन उपजल्लीं तीं दुकां जावन आसात आनी ताचें बरो उडास तीं दुकान दाखयतात. आनी तें तुमचें दूख खंडीत जावन तें आमोलीक तें दूख निवरावन तुमकां बळवंत करतले तेच बरे मेमरीज वा बरे उडास. देखून सदांच हे बरे उडास काडन ताचे खातीर तुमी मागात. सांव पावलो सांगता रोमाकारांक बरयल्ल्या 8व्या अध्यायांत, तुजे बसो दिसान दीस मोरनाक आमकां तयार करतात, कातरूंक व्हरतल्या त्या साकरा बरी आमकां लेखतात. ह्या संवसारांत आमचें जिवीत अशेंच पडण्याचें, उडचें आनी मरणाक तयार करचें. जाल्यार तो मुखारून सांगता, जाल्यार ह्या सर्वंती जाणें आमचो मोग केला ताचे मरीपात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा, मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैंबावर्त्यो सक्त्यो वा पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं, अंतराळ जावं पातळ जावं, कोणीय जावं कितें जावं, जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्यांत आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळीं करूंक शकचें ना. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्यांत आमकां मेळलेल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळीं करूंक शकचें ना. देखून आमच्या भावाक आज सुम्याच्या हातीन दिवया. खंयचीय ताचें पाताक आसूंक पुरो, उणेंपण आसूंक पुरो, ह्या संवसारांतल्यो कसल्योय संगत्यो सुम्याच्या मोगातावन वेगळे करूंक त्यो शकनात. देखून आज आमी ताका सुम्याक समर्पण दिया. देव ताच्यो अस्कोत गयो आनी सुखी बगसून दी, सर्गी दायज ताका फावो करून दी म्हूण मागया. आमेन. उबे रावया. देव आमचो मोगाळ बाप, काकुळदार आनी दयाळ, आमची पातकां तो बक्षिता. आमच्या आई बाबाची पातकां बगसून ताका स्विकार करून दी म्हूण मागया. आनी सर आमच्या गरजां खातीर आतां आमची प्रार्थना सर्वेस्पर देवा मुखार दवरया. पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी देवपर्जेक आमार जिवीत असो बरवोसो शिकोवंक तांकां तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या गांवच्या फुडाऱ्यांनी मनशा जिविताचें मोल उखलदन सर्वांक संतोशान जियोंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. देवादीन जाल्ल्या आमच्या भावा ससन विशेव आनी ह्या आमच्या बाबा मरणातय दुखीस्त जाल्ल्यांक बुजावान दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मरणाचे तणेर असलेल्यांक सवकासाय आनी पिड्याशिड्यांत असलेल्यांक बरवोसो दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. क्रिस्त ते जिणयेचो शेवट आसा म्हणले सत आमच्या युवा जनांगाक समजून ते परी जियोंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा सर्गीच्या बापा, तुजें उतर आमकां सांगता आमचें जिवीत तुजे थंय आसा आनी आमचें जिवनपण तुजे थंय आसा. देखूनच तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान सांगलें, हांव जावन आसा जिवनपण आनी जिवीत. हें जिवीत 4 दिसांचें नश्वर म्हूण सांगूंक सदांच उडास दवरूंक आमकां फावो कर आनी त्या प्रमाणे आमी एकामेका थंय बऱ्या संबंदान
बऱ्या वळखीन जियोवंक आमकां फावो कर. हेंच प्रयत्न केल्ल्या आमच्या भावा अँड्रू शेलाराक तुज्या गोपान घे आनी सर्गीचें सूख ताका लाभय. हे आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया मरिफात. ಆಮೆನ್. ಪಾಣ್ಸಂಕು 107 ಸಿ 29. के सौम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिले तुवें ओपून दिता सर्वस्व मुझे ह्या हुंड्या वायना सोबे गे तू सौम्या काळीस मुझे कालते भोळे ते तुकर कांतय ताचेर सारखे तुझे मोगान तुझ्या देवर गे सौम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिले तुवें ओपून दिता सर्वस्व या हुंड्या वायना सोबे. म्हज्या मोगाळ भावनांनी भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वेस्वर देव पावमान तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडी महिमे आमच्या नेक्या पवित्रच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घे. सर्वेस्वरा, आमच्या कनवळ्या बापा तुज्या साकरा अँड्रूचे सोडवणे पासोत आमी तुका हें बलिदान समर्पिता. जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण ताणें ह्या संवसारान मानून घेतलो, तर तो ताका दयाळ म्हूण सुबेदार कसो आतां मेळ्ळो म्हूण नम्रतायेन आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर पदवीधर आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मरणांतलो पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिविताचो बरवसो उदेलो. मरण कोणाक सुकना म्हूण आमकां दूख भोगता, तरी आमार जिविताची बासवणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा तुज्या बावर्तचें जिवीत सराना तें बदलता. ह्या संवसारांतलें बिडार मोडून वेता आनी सर्गार सासनचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओम सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा करोस पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र खर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखशेन कश्ट मरान सुखवेच्या आदीं ताणें मुंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसून समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बक्षलें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोन तें वारुतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थ सो गुट परगटुया.
जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्याने तोलो बापा जीवच्या मरणासनी पुन्हा जीवनपणाचा आम्ही भक्तीपणी उडास करता आणि व जिवित सोंड आणि सोडवांची काल सुखा समर्पिता तुझे मुखार आमकां सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कुडर रगा सेवतली आम्हा समेस्तांक पवित्रत्म्यान एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा हके प्रभु तुमचे विस्तारलेले तुझे पवित्र वडास कर आनी लियो सौद आमच्या बगेवन बापा पेट पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय सर्वेस्परा तुझ्या साकरा अँड्रू सिलराची काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो परच्या दिसा तुवें आपोवन वेलोय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसो सुताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां दुश्ट गतीत मेल्या समेस्तांचें बरजळीत मुखार मळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अमकार मरे देवाची माये संगती भगवान जुजे तिसो पती भगवान दमदुता आनी सर कळजुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ती आस जेजू वरवीं त्या जेजू संगता ती आस जेजूताय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर वंदनानी वैभाव तुका सासणाच्या ससना आमच्या सुडुंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन ध्येय घेवन आतां आमी संगता म्हणुया आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज नका येवं तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुशिकां तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणे पडोवं नाका पण वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतल्यान आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्क आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमचे सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरो वशनत्रिकल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रसवडली पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना समया जेजू क्रिस्ता तुमच्या दमदुता म्हळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण त्या पवित्र तुज्या भावार्थ ते दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं माया मोगा सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाका पहिल्यान आमी सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोना पूण तुजे उतरास म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड रगत म्हाका ससनाच्या जिविताक सांबाळ ಪಾಣ್ಸಂಕು 182 ಡಿ 73 जेसू मोचा देवा जेसू मोचा राया जेसू मोचा जीवा मोचा देवा मोचा सर्वा कैसर सोहा सोदून करो स्वार तुझे लागी आसा सुमिया माका जिवीत तिमचे उतार जेसू मुझा देवा जेसू मुझा राया
म्हज्या सर्वा कैसर बसो सोदून करो माय पास तोच इश्ट म्हजो सोमिया तुजो मोग म्हजो उस्वास जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा कैसर बसो सोदून बरी भलायकी तूच वयस म्हजो सोमिया गूण कर म्हाका बेगी जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा कैसर बसो सोदून करे जिवीत तूच जीव आनी जीवनपण म्हाका पाय सर्गाक शाबीत जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा प्रार्थूया. प्रितेवोन बापा, या आमच्या संवसाराच्या पयणा वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रगत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर या पवित्र जेवणान बसलेल्या आमच्या भावाक सासणाच्या जेवणाक आतां बसय म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो, तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. मेल्ले कुडीक मातयेक लावन सो कायदो बावर्ताचे साली प्रमाणे पाळतना धन्या देवाक विश्वासून प्रार्थुया. या आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेश्वर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जिवंतपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भगवंताच्या जम्यान मेळो. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या पासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या खांदार सस्नीक रायाच्या परिवारान निरंतर वैभव आनी भगवंताचो संगात ताका फावो जावं. आमेन. दयकर बश्या. सरल्या आमच्या बाबाक फिरगस कुटुंबा तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा.
ताच्या जिविताक आनी पिरगजेन ताच्या मेतेरपणाक वाड्यान ताच्या मेतेरपणाक आनी तशेंच ताची पतीण जुस्तीन आनी पूत डेनीस आविन आनी तशेंच अल्फोन्स वा राजेश आनी तशेंच दुवो अनिता आनी प्रमिळा तांकां हांव बुजावन पडयतां. सोमीस तांचो आदार जावं आनी तांचे दूख सोंसून व्हरूंक तांकां बळ मेळोवन दी म्हूण सांगून आमी मागया. आमच्या भावाक बाबा पासत मागोवंक 7व्या दिसाचे आनी म्हयन्याचे मीस सांगाता ह्या 6 हप्त्यांत 13 तारखेर सोनवारा हांगासर 11:30 वरांचेर दवरलां. ह्या सप्त्यांत सोनवारा 13 तारखेर दनपारां 11:30 वरांचेर हांगासर दवरलां. दुखेस्त कुटुंबान तुमकां सोमेस्तां ह्या मिसाक आपोवणें दिलां. आतां आमा सोमेस्तां तर्फेन आनी कुटुंबा तर्फेन श्रद्धांजली पाठोवंक मुखार येता आमच्या भावाचो नातू डिल्सन मोंतेरो. हांव पुनर्जिवंत पोवन आनी जीव जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यारय जियेतलो. सांजुआंचो वांजेल 11 अध्याय 25 अशें म्हणटा. ह्याच सोमे जेजू क्रिस्ताच्या उतराच्या भरोशान आमचो पप्पा देवादीन सिलार अँड्र्यू मोंतेरो परच्या दिसा म्हणजे सोनवारा 6 तारखेक हो संवसार सांडून देवाच्या घरा गेला. ताका तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन आदेवस मागोवंक आनी श्रद्धांजली अर्पोवंक आमी हांगासर ह्या देव तेंपल्यांत हजर जाल्या. देवादीन बल्तू आनी ब्रिजीत हांच्या 7व्या भुरग्यां पैकी 5वो जावन आसलो. ताचे जल्म 8/9/1942 वेर जाले. ताचें लग्न 5/5/1973 वेर श्रीमती ड्रुसिन डिसोजा लागीं जावन देवान तांकां 5 जण भुरग्यांचे देणे फावो जाला. पयलो डेनीस, दुसरो आविन, तिसरो अल्फोन्स, चवथे प्रेमिला आनी 5वे अनिता. आनी ताका 13 नात्र्या पोलोवचे बाग देवान फावो केला. पयलो तो कालाय आसलो. ताचे नंतर हांगासर मंजेश्वर अंबिताडींत सांत तेरेज वाड्यांत ताची वस्ती पतीन आनी भुरग्यां सांगाता जाली. ताच्या विशयान सांगचें तर देवबिरांतीचो मनीस तो. भुरग्यांक ल्हान व्हड करून देवस्थानांत वाडोवन बरे फुडार पवयले आसा आनी ते एक देवबिरांतीचे कुटुंब जावन आसले. ताचे मगने केदालाय सुखनांतले मिसाच्या बलिदानांत वंटेली जावन आसलो आनी विगार सांगाता बुरसोन आसलो. काम पयले तो कृशी करून आसलो. तो बारीस सुडसुडीत जावन आसलो. फाटल्या 1.5 वर्सां तावन ताची भलायकी बिगडली निमती तो दू प्रेमिलागर आसलो आनी त्याची सेवा साकरी तिणें केली आसा. 84 वर्सांची लांब जिविताचो देणे देवान ताका फावो केले. तशेंच कुटुंबाक एक वडील बापय आनी आप जावन एक बरो आदर्शीक क्रिस्ती जिणी जियोवन बरो फिरगजगार जाल्ल्यान देवाक आमी अर्गां दिता. तुमचो सोमी तुका सर्गराजांत तसो सोमी तुका सर्गराजांत स्वागत करूंक सोमी जेजू क्रिस्त दुखेत जाल्ल्या कुटुंबाक बुजवून दिव. सर्गराजा तावन दरा अल्बेसांव मागून धाडून दिवन दी म्हूण मागता. आदेवस तुका पप्पा देवादीन सिलार अँड्र्यू मोंतेरो. सकडा सांगाता म्हणया ससनाचो विशय दी ताका ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फंकोवन दी. समाधान ताचो आत्मो विशय घेवन दी. आमेन. दुखेस कुटुंबातावन उपकार रावटूंचे 2 उतरां. दुखेस कुटुंबाचे गरबेट येवन दिवन आयचे पवित्र मिसाचे बलिदान भेटवून बुजावाने पटयलेल्या विगार बाप एडविन फ्रांसीस पिंटोक दुखेस कुटुंबाच्या नांवान तशेंच हांगासर जमल्या सर्वांच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच दुखेस्त कुटुंबाक भेट दिवन बुजावान पटयल्या वड्याच्या गुरकाराक आनी प्रतिनिधीक आनी सर वाड्या घरांक ताच्या
मोगांच्यांक कुटुंबाच्यांक ह्या दुखेस्त कुटुंबाचे नांवान देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सर्व देव बरें करूं. देवाच्या भागेभोवतानो ताच्या आदाराक येया. सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळूंक येया. आत्म्यांक ताच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा आदीन तो करा. तुका आपयलोलो जेजू तुका स्वागत करू. अब्राहमाच्या गोपा देवदूत तुका व्हरून पावो. ससनाचो विशीर सर्वेस्परा ताका लाभय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फांकय. भोव दयाळ बापा, आमच्या भावाचो आत्मो आमी तुजे अधीन करता. ख्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाणे दिसा ख्रिस्त संगत पुनर्जिवान तो जातलो म्हण तीर भरोशान पातयेता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या साखराक साबार देण्यानी तुवें भरलोय. अशें तुज्या उदार मनाची आनी ख्रिस्त थंय भक्तांची एकवटाची कोणा आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वचता. सर्वेस्पर आमचें प्रार्थना काकुतीन मानून घे. तुज्या साखराक सर्गींचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसा तीं भावार्थांच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोवन दिशीं कर. आनी अशें क्रिस्त सवय पावून तुज्या संगता आनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदांच कालचियो क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. देवदूत तुका वैकुंठान घेवन व्हरून तुज्या येण्या वेळी रक्तसाक्षी तुका स्वागत करूं. आनी सर्गींच्या जेरुसाल्या शेरा व्हरून पावूं. पवित्र आंबाची सुवातेर हांव वेतां. देवाच्या देवा सशी उसान कुणी माता ओ तू लागी गाया मुझे तुझे सरशी देवा
सरशी तू सांग कुणी माता ओ तू लागी गाया मुझे तुझे सरशी प्रार्थुया सुम्या जेजू क्रिस्ता 3 दीस कोणान विषय घेवन तुझे विश्वास दवरतऱ्यांचे कोण तुवें पवित्र केले अशें जरी कोणी निके भोवते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरो असो वळयतात हे आमचे प्रार्थना मानून घे या फोंडांत तुझ्या साकराक शांत विश्व मेळो तूं आमचे पुनर्जीवनपणाने जिवीत देखून ताका पुनर्जीवन करतस तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडान सस्नाक प्रकाश बघून ताका पावय तूं जियेत आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमच्या भावाक ह्या जिवितांतलो आपणा चडशी देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण भायल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारक्या विनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सोम्याच्या अधीन करूया तुमी आपले शांतीन ताका वेंगो आनी निमाणे दिसा ताची कूड आमच्या भावा पासो आमच्या सोम्याचे सोमेल प्राप्त जिवीत म्हाका सत्मंता तो मारण जालेले जियेत गेलो आनी म्हजे ते जियेता आनी म्हाका सत्मंता तो सासनाक सोडला लाजराच्या फोंडार तो रडलो इसोमिया आमची तुका काड मेल्लां जिवन केले आमच्या बाबाक सासनीक जिवीत दी आपल्या बाप रडलेल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयलो आमच्या भावाक तुज्या राजन घे आमच्या भावाक बोवी स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी बोवी तेलान ताचेर मोर मारली तुज्या भाग्यवंतच्या जम्यान ताका एकवटाय आमच्या भावाक तुज्या कुडीर तुज्या बोवी जेवणाक बसलोय ताका तुज्या सगळींच्या जेवणाक बसय आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्या भावा तुजे बुजवणे आनी सासणीक जिविताच्या बरोवशान आमकां धैर्य दी सुमेचें प्रार्थना संगता म्हणया आमच्या
तुझे लागीं प्रार्थना तुझ्या मेल्ल्या साखराची काकूट कर आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिनाका कित्याक तुजी कुशी पाळून ताका मौन असलें खऱ्या बावरतान हांगा ताका बावरता एकवटायलो तेच परी तुझ्या काकुळतीन सर्गी देवदूतच्या वरांत ताका स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं देवा तूं भक्ती बरीत मागण्यांक कान दिताय आज भक्तीन निकेबिल्ल्या या तुझ्या साखरा अँड्रुसिलाक मोंतेरोको विसलेल्या संगता सरीच्या सुखांत वांटवला पळय क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं सासना सोडीशे